नमस्कार. मी सावडे मतदारसंघाच्या चानीमळ हे काली जी पंचायत आसा तो वाठाराक आसा आणि चानीमळ आणि कश्टीमळ हे दोन वार्डां भितर मोदी जेन्ना पळयता जाल्यार काल हांगा एक चिरायखण आसा आणि ते एमटी चिरायखणीक जे वेर्णाचे किंवा बाकीचे सगळे वेस्ट हाडून हांगा घातले आणि हे एक वर्सा जालां. हे सरासरी 2-3 वर्सां हे प्रकार चालू आसले. गांवचे लोक वारंवार सांगताले की हो प्रकार आसा तो थांबपाक जाय, कारण कॅमिकल सारखे प्रॉडक्ट जे आसा किंवा हॉस्पिटलांतलो वेस्ट जो आसा तो हांगा हाडलो आणि पावसा दिसांनी हे उदक व्हांवून गांवांक वयता आणि ते लोकांनी हेजी पयलीं बोवाळ मारलो की ही चिरायखणीक जे वेस्ट हाडून घालता ते बंद करपाक जाय म्हणून. पूण स्थानीक पंचायत काली पंचायत आसतली, काली पंचायत्यांक दोळ लागून आसले. स्थानीक पंच जो आसा तेणी दोळ लागले, कारण काल आमी पळयता की स्थानीक पंचाक हांगा बायलांनी घेराव घालून विचारलो की तुका कांय खबर नाका. तो म्हणटा आपल्याक कांय खबर ना. पूण एक पंच जेन्ना कन्सर्न पंच आसा ताका जेन्ना असले प्रकार जर खबर ना, आपल्या वार्डांत कितें जाता तें जर खबर ना, जाल्यार ही अजापाची गजाल म्हणपाची. काय जाणून बुजून हे डोळे झाकपणा करपाचो प्रकार काय कितें अशेंय आज सद्याक स्थानीक उलयले वयता. आतां पळयतात कालच्यान हांगा उजो पेटलो आणि असो भरमसाट उजो आसलो की सायडीच्या गांवांक धोको आसलो. कॅमिकलाची कॅनल जी कॅन मोठी जे बॅरल आसा ती सुद्दां फुटोन वयल्या वयर उजो पेट्टालो हें पळयलां आमी. आनी व्हडलो धूळ जो आसा तो धूळ आख्खी गांवांक पसरलो. ह्या धुळाचो वास इतलो हें आसा की कॅमिकल तशें प्लास्टीक थर्मोकोल हे सगळें मिश्रण जाल्ल्यान हांगा दुशीत वातावरण निर्माण जाल्लें आसा. आनी कालच्यान उजो पालोवपाक कुडचडे अग्निशामक दलाचे जामावलीकर तशेंच तेजो जो स्टाफ आसा फायर फायटर हे काम करतात. तशेंच डेप्युटी कलेक्टर जो आसा जो मिलिंद्र वेळीप जो आसा तो कालच्यान हांगा आसलो आणि तेणी इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा की हांगच्या गांवच्या लोकांक कांय जावपाक जायना. एमर्जन्सीक हांगा एम्बुलन्स जी आसा ती सुद्दां हांगा अपॉयंट केल्ली आसा. जे हांगा तुमी पळयता फाटल्यान 2 JCB मशिनां आणि एक व्हील लोडर घालून ही चिऱ्याखण आसा ती माती घालून बुजयली वयता. कारण आसा उदक जेन्ना मारता तेन्ना धूळ जो आसा जो वयर सरता आणि लोकांक त्रास करता. मग माती घातल्या नंतर तो धूळ खंय तरी कमी जाता. आतां एक सायड जी आसा ती पुरयली गेल्ली आसा. आतां दुसरी सायड जी आसा तिकाय 2-3 दीस लागतले हें पुरोवपाक. आनी हो उजोय जो आसा तो उज्याचे कंट्रोल आनी 1-2 दीस तरी वयतले उज्याचे कंट्रोल हाडपाक. म्हणटनी जेन्ना अशी चिऱ्याखणीर जेन्ना आमी पळयता सांगे वाठारांक भितर कश्टी सारकी गांवां, काली सारकी गांवांक चिऱ्याखणी भरमसाट आसा. आनी तितूंक जे ओनर आसा ते खंय तरी जी वेस्ट आसा ती वेस्ट घेतात आनी तांकां ट्रिपी फाटल्यान 3,000-4,000 आसता. आनी ते वेस्ट वेर्णांतल्यान हाडटा आनी अशा मोकाट ह्या चिऱ्याखणीचेर ज्या चिऱ्याखणीर चिरे काडून काबार जाल्ले आसा अशे हे चिऱ्याखणी ते घालता आनी लोकांक मनस्ताप करून सोडटा. लोकांक त्रासदायक अशी स्थिती हांगा निर्माण करून सोडटात. अशा लोकांचेर खंय तरी कारवाई जावपाक जाय. आयज जो हें जालें आसा इन्सिडंट कालच्यान जो जालो आसा हे खंय तरी ह्या ओनर जो आसा जमनीचो मालक आसतलो ताका खंय तरी डेप्युटी कलेक्टर किंवा ऑथॉरिटी जी आसा ती जागी जावन ताका कायदेशीर नोटीस धाडपाक जाय आनी हाका चवकशी खातीर ताब्याक घेवपाची तितलीच गरज आसा. आनी अशे प्रकार बाकी कडेन जे जाता तेवूय बंद जावपाक जाय. आनी लोक जेन्ना बोवाळ मारता तेन्ना लोकांची तोंडांय पॅक केल्ली वयता. कांय कंप्लेंट ज्यो आसा त्यो पंचायती घेत ना, ऑथॉरिटी घेत ना, तेन्नाय लोक मागीर ओगी रावता. म्हणटनी हे प्रकार सगळे थांबपाक जाय. आनी अशी जेन्ना घटना घडटा तेन्ना मनस्ताप किंवा लोकांक जो त्रास जाता हो वेगळोच आसता. इन गोवा खातीर उदय देयकर.